The next device is the solar water heater. हे picture बघा, this is how a solar water heater looks. आणि सोलर वॉटर हिटराचे स्ट्रक्चर असे असता. तुम्ही खूपशा बिल्डिंगांचेर, हॉटेलाच्या टेर्रासाचेर, स्लोपाचेर बी पयला आसतले. तर हे जे आमका दिसता ते सोलर वॉटर हिटर असता. सो आता पोवया ते कशे वर्क करता ते. सो जशे सोलर कुकरान एक इन्सुलेटेड बॉक्स असता ब्लॅक पेंट केल्ले, तशेच सोलर वॉटर हिटरानूय एक इन्सुलेटेड बॉक्स असता आणि त्याच्या भितर असो कॉपर पायपाचो सिस्टम फिक्स केल्लो असता. सो हांगासर ते बॉक्स आणि तितून तो पायपाचो सिस्टम. इट इज कवर्ड विथ ग्लास प्लेट which allows heat to enter inside but does not allow heat to escape out. सो जेन्ना सनलाइट पडटा तेन्ना ह्या कॉपर पायपान जे उदक असता ते कॉपर पाईप तापून ते उदकूय तापता आणि ते तापलेले गरम झालेले उदक या हॉट वॉटर स्टोरेजान स्टोर जाता. सो जेन्नाय बी आमका गरम उदक जाय तेन्ना या हॉट वॉटर स्टोरेजांतल्यान ते आमी यूज करप. जेन्ना या पायपांतल्यान उदक वता हॉट स्टोरेजान तेन्ना cold water ह्या स्टोरेजांतल्यान भितर एंटर जाता. So when hot water is drawn out of the storage tank, cold water from main water supply enters it through the inlet. So हो system चालू उरता आणि आमका hot water मेळटा from the solar water heater. So this is how a solar water heater works. हे खूपशा बिल्डिंगांनी, हॉटेलांनी बी यूज करता. So the next device is the solar cells and solar panels. So what are solar cells? Solar cells are devices that convert solar energy into electricity. आता सोलर कुकर जाव सोलर वॉटर हिटर या डिवाइसांनी आम्ही किती पहिले तर हे डिवाइसेस सनलाइटाचेर डिपेंड असा. जर सनलाइट तेंचेर पडली जाल्यारच ती वर्क करतली. जर सनलाइट ना जाल्यार आमका ती कायच यूज ना. बट सोलर सेल्स किती करतात तर सोलर सेल्स ही आमका सनलाइट यूज करून इलेक्ट्रिसिटी दिता. So these devices convert the solar energy into electricity. So it develops a voltage of 0.5 to 1 volts and can produce about 0.7 watts of electricity. So what are solar panels? ही जी सोलर सेल्स असा ती इंटरकनेक्ट करून त्यांचे अरेंजमेंट करून जे एक व्हडले पॅनल केल्ले असता ताका सोलर पॅनल म्हणतात. तेतून खूपशो सोलर सेल्स अरेंज केल्ल्यो असता आणि कनेक्ट केल्ल्यो असता. So it is easy to see that these devices are useful to generate electricity. So हातून कसले मटेरियल यूज करता तर सिलिकॉन and silver. These are the two materials used in the solar cells and solar panels. Why the silicon is used? The silicon is used to make the solar cells. Silicon use करून ते solar cells ready जाता करतात. And the next material is the silver. And silver कित्या खातीर यूज करतात तर it is used for interconnection of the cells in the panel. हे जे सगळे सेल्स असा त्यो इंटरकनेक्ट करून त्याचे पॅनल तयार करपाक आम्ही सिल्वर यूज करता. So this is a panel which converts the solar energy or sunlight into electricity. So आता आम्ही पोया what are the advantages of solar cells? So the principal advantage of the solar cells are that it requires a little maintenance. So solar cells, the solar panels हातून कसलेच moving parts नसता. They don't have any moving parts. जसे windmillsan आम्ही पहिले त्याचे blades move जाता तसे solar cells and the solar panelan कायच moving part ना and therefore it require very little maintenance. चड maintenance लागना. Next is they do not have any focusing device. जसे आम्ही सोलर कुकरान पहिले तेका एक रिफ्लेक्टर असता जो एवरी टाइम आमका सनलाइटाक फोकस करून दवरचो पडटा. तसो सोलर पॅनलान कायच फोकसिंग डिवाइस ना जो एवरी टाइम एडजस्ट करपाक जाय. The next is it can be set up in remote areas. So solar cell आम्ही खयसरूय फिक्स करपाक शकता. खयच्याय रिमोट एरियेन आम्ही सोलर पॅनल्स जा सोलर सेल्स फिक्स करपाक शकता. अशी एक एरिया ज्या जाग्यार इलेक्ट्रिसिटी पॉवर लाइन्स पावना, सप्लाय जायना त्या जाग्यार आम्ही सोलर सेल्स, सोलर पॅनल फिक्स करून सनलाइटा पासून इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करपाक शकता. And the last is it is environmental friendly and do not cause pollution. सोलर सेल्स पासून कसलेच pollution जायना. Next, what are the disadvantages of solar cells? The first is it require high cost.
So why high cost solar cells and solar panels and high cost कित्याक इन्वॉल्व असा तर जे मटेरियल आम्ही यूज करता सिलिकॉन आणि द नेक्स्ट इज द सिल्वर हे दोनूय मटेरियल जे आमका सोलर सेल करपाक आणि इंटरकनेक्ट करपाक जाय त्या लागून इट इज अ लिटल बिट कॉस्टली या सिलिकॉनाक आणि सिल्वराक लागून आमका ते एक्सपेन्सिव्ह पडपाक शकता द नेक्स्ट इज एफिशियन्सी इज लो सो व्हाय द एफिशियन्सी इज लो तर इट डिपेंड्स ऑन सनलाइट राइट जर सनलाइट प्रॉपर ना जाल्यार आम्ही तर तितली इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करपाक शकना द इनिशियल कॉस्ट ऑफ इन्स्टॉलेशन इज क्वाइट हाय स्टार्टिंगाक इन्स्टॉलेशन करपाक जे सोलर पॅनल्स माउंट करपाक तसेच रूफ जाय पडटा बेश्टेच आम्ही खंयसरूय सोलर पॅनल्स इन्स्टॉल करपाक शकना सो त्या सगळ्याक लागून द इनिशियल कॉस्ट ऑफ इन्स्टॉलेशन हाय जावपाक शकता सो दीज आर द डिसएडवांटेजेस नेक्स्ट इज युजेस ऑफ सोलर सेल्स अँड पॅनल्स तर सोलर सेल्स पॅनल्स खंय खंय यूज करता इट इज यूज्ड इन वॉचेस अँड कॅल्क्युलेटर कॅल्क्युलेटराचेर बी तुम्ही अशें पळयला आसतले एक पॅनल असता धाकटेशें इट इज अ सोलर दे आर द सोलर सेल्स इट इज यूज्ड इन आर्टिफिशियल सॅटेलाइट्स अँड स्पेस प्रोब्स they are also used in radios and wireless transmission system and last they are used in street lights तुम्ही असे खंयसरूय स्ट्रीट लाइट्स पळयल्या ज्याच्या वयर असे पॅनल असता this type so they are the solar panels those street lights uses solar energy to give you the electricity so this was about solar cells and panels so now we will see the next source of energy and it is energy from the sea दर्याकडल्यान आमका कसली एनर्जी मेळटा आणि कशी so the energy from the sea is available in the following forms energy of sea waves जाका आमी wave energy अशें बी म्हणटा tidal energy and ocean thermal energy तर आता आम्ही पोया what is wave energy so what are waves तुम्ही सगळी केन्ना नाल्या केन्ना बिचार गेल्या आसतली कोण बिचाक लागी रावता बी आसतली सो सगळ्यांनी वेव्स पळयल्या राइट सो दर्याक खूप वेव्स येता सो व्हॉट आर वेव्स हाऊ वेव्स आर जनरेटेड so waves are generated by the strong winds that blows across the sea जे वारे व्हावता ताच्या लागून वेव्स जनरेट जाता आणि ह्यो ज्यो वेव्स असता ज्यो दर्याच्यो ह्यूज वेव्स असता तातून कसली एनर्जी असता तर तातून कायनेटिक एनर्जी असता आणि ही कायनेटिक एनर्जी आम्ही यूज करपाक शकता ह्या कायनेटिक एनर्जी पासून आम्ही इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करपाक शकता The kinetic energy of this moving water rotates the turbine of a generator. So हांगा आमी कितें करपाक शकता तर एक अशे डिवाइस दर्यान घालू शकता जाका टर्बाइन असतले आणि ते टर्बाइन मूव जावन आमका इलेक्ट्रिसिटी जनरेट जातली There are many such devices हांगासर एक दिसता तुमका ते एक डिवाइस तर हांगासर कितें जाता a wide variety of such devices have been developed to trap the wave energy या डिवाइसान ही जी wave energy असा ह्या वेवाची ती ट्रॅप जाता आणि टर्बाइन रोटेट जावन इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस जाता ओके सो this is how we can convert the kinetic energy of a wave into electricity पण हांगासर कितें असा एक लिमिटेशन असा आणि ते म्हणल्यार कितें तर आमका हांगासर वेवाचेर डिपेंड रावचे पडटले when strong winds stop blowing म्हणजे सपोज वेव्स ना जाल्यो तश्यो ह्यूज वेव्स येयना जाल्यार आमका इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस जावची ना टर्बाइन मूव जावचो ना ते टर्बाइन मूव जावपाक त्या स्पीडाच्यो ते तितल्यो स्ट्रॉंग आमका वेव्स जाय तितले स्ट्रॉंग विंड जाय ओके So this is a limitation of a wave energy. So आता आम्ही next पोया the next is the tidal energy. So what are tides? Tides म्हटल्यार आमच्या भाषेन भरती आणि सुकती high tide and low tides. So tides कशे येता due to the gravitational pull of the moon, right? The tides are caused due to gravitational force of attraction exerted by the moon on the water of the ocean. या फोर्साक लागून आमका आमच्या दर्याचे उदक चढ जाता आणि कमी जाता there is a rise and fall in the water level of the sea so दर्याचे उदक वाडटा आणि देंवता आणि ताका लागून आमका हाय टाइड आणि लो टाइड मेळटा सो ही जी टायडल एनर्जी असता ती बी आम्ही हार्नेस करून ती बी आम्ही यूज करपाक शकता
A dam is constructed at a narrow opening between the land and sea. The movement of water during high tide and low tide can be used to rotate the turbines of generators to produce electricity. तर आम्ही हांगासर इलेक्ट्रिसिटी कशी जनरेट करपाक शकता, तर एक लहानसो डॅम विथ अ नॅरो ओपनिंग, दर्याच्या आणि जमनीच्या मदी एक लहानसो डॅम कन्स्ट्रक्ट करून ताका एक ओपनिंग दवरून जेन्ना हाय टाइड जातलो तेन्ना दर्याचे उदक ह्या सायडीक येतले आणि तो टर्बाइन मूव जातलो. तशेंच जेन्ना लो टाइड जातलो तेन्ना ह्या सायडीकचे उदक परत दर्यान वतले आणि तो टर्बाइन मूव जातलो आणि जेन्ना टर्बाइन मूव जातलो तेन्ना आमकां इलेक्ट्रिसिटी जनरेट जातली, राइट? So this is how the tidal energy